आमचो गांवचो सुपुत्र आणि गोयच्या दरेक युवाक एक इन्स्पिरेशन आम्ही ताचे कितलेशेच काणयो आणि लेजेंड्स आयकत येयल्ले आसा. एक बारीकसो घटणूक मनान येता. तो जेन्ना IITन शिकतालो, IIT मुंबय, तेन्ना ताचे जे कलिग्स जावन आशिल्ले आनी स्टाफ एक बारीकसो प्रोग्राम IIT मुंबईन घडोवन हाडलेलो आनी लंच ब्रेक जेन्ना पडटालो पळय तेन्ना सगळे जाण मेशान वांगडा येवन जेवणाक बसताले. आनी ह्या वेळार सगळ्यांक सोडून तो सेक्युरिटी गार्ड जो जावन आसा, जो IIT मुंबईचो सेक्युरिटी गार्ड जावन आसा, तेज्या वांगडा पडलो लंच ब्रेकाक. आनी गेल्या वर्सा जेन्ना ताका श्रद्धांजली दिवपाक आनी मान दिवपा खातीर एक मेमोरियल सर्वीस IIT मुंबईन ऑर्गनायज केल्लो, तेन्ना होच सेक्युरिटी गार्ड मान बागोवन ताच्या दुकानी दोळे आशिल्ले, मात तो फुडें सरलो आनी ताणें डायरेक्टराक विचारलें आपूण वचोन ताका रिस्पेक्ट्स, म्हाजो फायनल रिस्पेक्ट्स आनी श्रद्धांजली दिवंक शकतलो काय. आनी तेन्ना ताणें ही घडणूक सांगली. मॅन विथ अ डिफरन्स, लीडर विथ अ डिफरन्स, एंड अ कॉमन मॅन विथ अ डिफरन्स. हे विचार आमच्या युवकांमध्ये आयज येवपाची गरज आहे. आणि अवश्य टुगेदर फॉर पार्ला म्हाजी आख्खी टीम जी जावन आसा, विलेज पंचायत पार्ला, हेच विचार घेवन आमी फुडें सरतले. पोर्रा गांव हो एक गांवूच उरचो म्हणून आमी लढटात. आनी हो विजन घेवन आमचे सगळे पर्रीकार मनोहर भाईचे जे स्वप्न जावन आसा